सरकाराक कलात्मक रितीन जाप दिवनूच करतले, ज्या आंदोलनाक आमी नांव दवरलां सुपारी आंदोलन. आनी हे सुपारी आंदोलन आमी आतां रोखडेच सगळे कलाकार एकठांय जावन कलात्मक रितीन सरकाराक दितले, हाजेर तरी सीएमान जागे जावचे. आनी हे सगळे करतात म्हणून आमचेर सीएमान हांगा चीफ कला संस्कृतीक मुखार मंत्र्याक मुखार काडून आरोप केल्लो आसा. आनी हो आरोप जो आसा तो आरोप फक्त कला राखण मंडळाचेर ना. हो आरोप कितें आरोप तर तांणी सगळ्यांनी सुपारी घेतल्या, बदनाम करपाची सुपारी घेतल्या. हो आरोप कोणाचेर? एक शरद पंक्षेचेर न्ही, गोंयच्या सगळ्या आर्टिस्टांचेर हो आरोप आसा. हांगा जे सगळे आमकां सगळीं पत्रकार जे आसात, सगळे टीव्हीचे जावं वृत्तपत्राचे जावं डिजिटल जावं, ह्या सगळ्यांनी जो इश्यू हातांत घेतला त्या सगळ्यांचेर हो आरोप घेतला की ह्या प्रसार माध्यमांनी बी सुपारी घेतल्या ह्या सरकाराक बदनाम करपाची. अशे तरेचो आरोप तुमचेरय बी केल्लो आसा, आमचेर केला, तुमचेर केला, प्रेक्षकांचेर केला. आनी आतां ते प्रेक्षकांचेर आरोप करपाक लागल्यात की हे व्हिडिओ काडटात तेय बी सुपारी घेवन करतात. आनी ह्या गजाली खातीर ह्याच कला अकादमीच्या हांगा गेटी मुखार आमी एक फावट आंदोलन केल्लें. आमी कलाकार आमी कलात्मक रितीन आंदोलन करतात. आनी क्राय म्हणून रडपाचे क्राय जो आसा आमचो, तो क्राय आमी हांगा भर पावसांत